दीस जर हसत खेळत सुरू झालं तर सगळो दीस मजेत वता. तर आयचो ह्यो दीस फ्लफीच्या प्लेफूल अंदाजान सुरू जालो. असो मूड तर केन्ना केन्ना आसता. त्याच्या बरोबर खेळटा खेळटा टायम केन्ना जालो कांयच कळेना. मम्माची तापोवणी पडच्या पयलीं बेगीन बेगीन न्हावन घेतलें आनी थोडो स्किन केअर केलो आनी बेगीन रेडी जालें. ब्रेकफास्ट करपाक सुद्दां टायम मेळोंक ना. तशेंच कामाक धांवलें. कामार येतला जाल्यार डेस्कार इतलो पसारो पसरलेलो आसलो. तो पळोवन बेगीन बेगीन क्लीन केलो. तितल्या म्हणसर ऑफिस बॉय अख्खें ऑफिस क्लीन केलें. मागीर हांवें देवाक उजवाडां दाखयलीं आनी कामाक सुरवात केली. म्हटल्या म्हणसर लंच ब्रेक केन्ना जालो कांयच कळेना. लंच बेगीन बेगीन केलें आनी चॅन्टिंग करपाक टॅरसार धांवलें. लंच टायम सोंपतकूच ऑफिसान परत आयलें. चड कांय काम नासलें म्हणून हांवें 2 माळ्यो आनी केले. चड कांय काम ना हें चिंतपूच चुकीचें. पळयता जाल्यार जे सरान काम दिलें पळय तें करता म्हणसर उदक सुद्दां पिवपाक टायम मेळोंक ना. केन्ना केन्ना 8 वरां स्क्रिनी फुड्यान बसून काम करप म्हटल्यार थकोंक जाता. तर आयच्या दिसाक इतलेंच. हांव तुमकां म्हज्या दुसऱ्या ब्लॉगान मेळटा. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.